हांव न्यूज काल गांवां गेल्ले आमी काल राती 9 सुमार 8 सुमार पावले तेन्ना कांय नाशिल्लें बरें आशिल्लो पिवपा बशिल्लो सोरो सकाळी आतां जाम जालो म्हणून न्हिदिलो तेन्ना सोसायटीनी चेअरमन आशिल्लो म्हाका सांगलो तूं दुकान पळयलो कितें जालें तें म्हणून हांव उठलो जाम येयलो आबूज जालो कितें जालें म्हणून तसोच धांवून येयलो 8 सुमार 8:45 7:30 7:30 पावटी जाल्ले पळय आनी उक्ती जाल्ले दिश्टी पडला ताजे नंतर कितें जालें तें कांय म्हणा भितर कांय वचूं ना आतां करूं ना इतलोच खबर आहा जाल्यार हांगा सोऱ्या दुकान पिता डेली पिवू बसता जाल्यार तेजेर एक्शन कोण घेना सांगल्यार तो म्हाजे जेडी करता दुसरो होलसेल तो होलसेल दुकान सांगला तुजी दुकान तुका कितें त्रास जाता म्हणून तो म्हाका मागे दुकान आसा तुका कितें त्रास जाता तर मुखार कितें एक्शन घेतलें आनी मग तुमी गव्हर्मेंटाक कितें पावतो हांव गेलो लग्नाक गेल्लो केन्ना गेल्लो लग्नाक गेल्लो बेस्तार आनी काल मामाल केल्या लग्न आशिल्लें आनी काल दनपार पावले 3 सुमार असो आनी हांगा 10 सुमार पळयलें दुकान वेवस्थीत आसा मागीर 10:30 11 पासून वेवस्थीत आसा दुकान राती वेवस्थीत आमी हांगा वयलो आसा फर्स्ट फ्लोराचेर तेन्ना वेवस्थीत आसा दुकान कांय ना नॉर्मल तेन्ना रातची मात सकाळी फुडें खबर सकाळी फुडें आमच्या चेअरमॅनान सांगलें सोसायटी चेअरमॅनान म्हाका घराडेन तूं मातशें दुकानार वचून पळयता कितें जालें तुवें म्हणून पण अजून भितर सरून आमी पुलीस येवन गेले पुलीस येवन इंट्रोड्यूस सगळे एन्क्वायरी करून गेला स्टडी करून नांव कितें तुगेलें सुरेश जन्नू म्हणून सुरेश जन्नू ना सुडीकर आनी दुकानाचें नांव SV ज्युवेलर्स